हाय गायज, आयज आमी करुया चिकन शाकोती. चिकन करपाक पियाव, टोमाट, करी लिव्स, मिरसांगो, कोरिएंडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट आणि चिकन बारीक कातरून ताका जिंजर गार्लिक पेस्ट, सॉल्ट लावन दवरुया. एका कंटेनरान आमी पयली तेल घालून तातूंत करी लिव्स घालचे आनी सॉटे करचे. मागीर तातूंत पियाव घालुया आनी बरें सॉटे करुया. पियाव सॉटे करूंक आमी इल्लें मीठूय घालूंक जाय. मीठ घातल्यार तें बरें सॉटे जाता आनी बरो पियाव भाजून येता. तातूंत मागीर आमी जिंजर गार्लिक पेस्ट घालूंक जाय. जिंजर गार्लिक पेस्ट करपाक खूब इजी, तो घरान करूंक येता. तो घरान करपाक रेसिपी जाल्यार कमेंट करून सांगचें. मागीर जिंजर गार्लिक पेस्ट जावन आनी बरें बगार जाल्या उपरांत तातूंत आमी टोमाट घालतलीं. टोमाट घातल्या उपरांत तें बरें बगार जावन तें बरें मॅशी जावंक जाय. मागीर तें मॅशी जाल्या उपरांत आमी तातूंत मसाले घालतलीं. टर्मरीक, चिली पावडर, हांगा आमी कश्मीरी चिली पावडर घेतला कित्याक आमकां तीख चड लायक ना. आनी आमी गरम मसालो घालतलीं. तुमकां जाय जाल्यार होममेड गरम मसाल्याची रेसिपी आमी घालूं येता. प्लीज कमेंट करून सांगा तुमकां रेसिपी जाय जाल्यार. मागीर तें बरें बगार करूंक जाय. ताजो बरो अरोमा येता आनी मागीर तो बरो भाजून येयलो कांदो आनी ते मसाले आनी बरो अरोमा येयल्या उपरांत आमी चिकन घालतलीं. चिकन जाय जाल्यार तुमकां बोनलेसूय घालूं येता. हांगा आमी चिकन हाडांचें घातलां कित्याक जेन्ना हाडाचें चिकन घातल्या उपरांत ताका बरो टेस्ट येता. मागीर तें मिक्स करून आमी धांपून तें शिजयतलीं. शिजोवपाक एटलिस्ट 80% चिकन कूक जावंक जाय. मागीर तें 80% कूक जाल्या उपरांत तेतून आमी कोकोनट पेस्ट मसाला घालतलीं. जे पयलीं आमी हेतून मिरसांगे घालतलीं. हो कोकोनट पेस्ट मसाला आमी पयलींच करून दवरला. तुमकां समज इन डिटेल रेसिपी जाय जाल्यार प्लीज कमेंट करून सांगचें आनी आमी तो रेसिपी घालतलीं. मागीर तो कोकोनट पेस्ट मसाला आमी घालून चिकन बरें मिक्स करून शिजोवंक जाय. तुमकां जितली जाय तितली कन्सिस्टन्सी तुमी त्या प्रमाणे तेतून उदक घालूंक जाय. हांगा आमी करी लिव्सूय घातल्या कित्याक करी लिव्स घातल्या उपरांत ताका आनीक बरो टेस्ट येता. हांगा तुमी टेस्ट करून पळोवंक जाय तुमकां कितलें मीठ जाय तें. जेन्ना आमी टेस्ट केला तेन्ना आमकां मॅगी 2 मॅगी घातल्या कित्याक मॅगी घालता तेन्ना आनिकूच टेस्ट येता. सो बेज्ड ऑन कितले तुमी चिकन करता त्या प्रमाणे तुमी जितलो मॅगी घालूं येता. हें चिकन आसतलें 500 ग्रॅम्स. तुमकां जाय जाल्यार आनीक उदक घालून आनिकूय पातळ शाकोती करूं येता. जितलें पातळ जाय तितलें पातळ करूं येता. मागीर तुमी साखर घालून आनी लिमो घालून तो टेस्ट बॅलन्स करूंक जाय. मागीर एंडाक कोरिएंडर घालून तुमी गार्निश करुया चिकन शाकोती आनी एन्जॉय करा. Please do like, share and subscribe to our channel. Bye everyone. Yummy yummy chicken shakooti, and you can enjoy this with rice. And do like, share and subscribe to our channel. Bye.